आज गोंयान भाऊसाहेब बांदोडकराच्या नांवान जे राजकारण चल्लां, जे राजकीय पोळी भाजपाचो प्रयत्न चल्ला, भारतीय जनता पार्टी आनी बाकी पक्षां मदल्यान जे कॉम्पिटिशन चालू आसा ही राजकीय पोळी भाजपाची, ते म्हाका दिसता बंद करपाक जाय। हांव एक बहुजन समाजाचो घटक आसा। भाऊसाहेब बांदोडकर जाणें बहुजन समाजाक घट केले। आज जर तांचो खरोच जर खंयच्या पार्टीक पुरतो आसा आनी जर सरकाराक आसा आनी भारतीय जनता पार्टीक आसा जाल्यार आज भाऊसाहेब बांदोडकराची जी समाधी आसा ताजी जी बिकट परिस्थिती जाल्यार ती जावची नाशिल्ली। फाटले फाट जेन्ना एनिवर्सरी आशिल्ली तेन्ना सरकाराचो जो ऑफिशियल कार्यक्रम आशिल्लो तो समाधीच्या भायर वयर केलो गेलो, कारण सकयल वचपाची परिस्थिती नाशिल्ली, कारण सिलींग कोसळटा। आज जर खरोच भाऊसाहेब बांदोडकराक हे मानता, ज्या तरेन आज ते ह्या गोष्टीचो एक वापर करता, तांच्या नांवाचो आज राजकीय स्वार्था खातीर जो वापर करता, तांचो जर इतलोच मोग आसा जाल्यार पयली ती समाधी सारकी करात, बेगीन सारकी करात। त्या शिवाय भाऊसाहेब बांदोडकरान जी स्कुलां स्थापीत केल्ली गोंयांत, जी सरकारी प्राथमीक शाळा स्थापीत केल्ली, जातल्यान म्हज्या सारको भुरगो शिकलो, आज येदो व्हडलो जालो, त्या शाळांची जी वायट परिस्थिती आसा ताका सरकार जबाबदार आसा। जी स्कुलां आज बंद जाल्या ताका सरकार जबाबदार आसा। खरेंच जर तांच्या उतराचो तुमकां मान आसा, तांची देख तुमकां आसा आनी तांचो खरोच जर तुमकां इतलो पळको दिसता जाल्यार पयली गजाल करपाक जाय म्हणजे ती स्कुलां सारकी करात। ज्या पार्टीक भाऊसाहेब बांदोडकरान स्थापीत केल्ली मगो पक्ष, ताच्या खांद्यार हात धरून ताच्यो कुबड्यांचो वापर करून भारतीय जनता पार्टी सरकारान आयली। सरकार स्थापन जाल्या उपरांत मगो पक्षाक भारतीय जनता पार्टीनच सोंपयली आनी आज मगो पक्ष अशा स्वार्थी राजकारणाच्या हातान आसा जाचो संबंध ना त्या पार्टी बरोबर। आनी भाऊसाहेब बांदोडकराच्या शिक्षण जे दिल्लें तांणी जे गोष्टी बहुजन समाजा खातीर केल्ल्यो, आपल्या स्वार्था खातीर जो राजकारणी आज त्या पक्षाक घेवन ताणें सबोटाज करून ती पूर्ण पक्ष हातान घेतला, तांणी भारतीय जनता पार्टीच्या बाकीच्या लिडर्सांनी किंवा खंयच्याच राजकीय पक्षान भाऊसाहेब बांदोडकरा बद्दल उलोवचें न्ही। आमकां जो तांचे बद्दल मान आसा, तांची जी देख आसा जी आमी घेतल्या, ताचो कोणूच खंयच म्हाका दिसता खऱ्या तरेन इम्प्लिमेंट करता तो दिसना। तेन्ना हे राजकीय पोळी भाजपाचो बंद करात आनी खरेंच जर भाऊसाहेब बांदोडकराचो पळको तुमकां आसा, तांच्या शिक्षणाचो तुमकां आदर आसा जाल्यार समाधी सारकी करात, शाळा सारक्यो करात आनी गोंयांत ज्यो सरकारी शाळा बंद जातात त्यो परत सुरू करात।